देशांतल्या सर्वोत्तम विद्यापिठांचे नॅशनल इन्स्टिट्युशनल रँकिंग फ्रेमवर्क हे शुक्रारा केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान जारी केला. मात ह्या रँकिंगेत गोंय विद्यापीठ परतून पयल्या 100 क्रमांकांतल्या यादयेंतल्यान भायर पडला. गोंयांत वेवस्थापन विभागान सांखळी हांगासरल्या इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट हे 53.58 गूण मेळोवन जाल्यार 36व्या क्रमांकाचेर आयला. वखद निर्माण विभागान पणजेची गोवा कॉलेज ऑफ फार्मासी ही 44.72 गूण मेळोवन 95व्या क्रमांकाचेर पावल्या. अभियांत्रिकी विभागान 40.47 गूण मेळोवन इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजी गोंय हे 88 क्रमांकाचेर पावला. ही क्रमवारी एकूण 11 गटांचेर निश्चित केल्या. फाटल्या 3 वर्सां सावन गोंय विद्यापिठाची क्रमवारी ही देंवतेक लागल्या अशें दिसून येता.